आमच्या जागपाचे देवूळ राती फोडले आणि त्या देवळान जवळ आता कितले हे 4-4.5 लाखाचे सामान येयलें आमचें प्रभावळ येयली एक साडे 10 येयले अशे मुकुट हेजो वयलो मुकुट येयलो सत्री येयली ती आणि त्या शिवाय तेंचे मुखवटो येयलो तेका आनी सद्या आमी डेली अशें देवळान आसा येता हांगासर देवळान हांव 8:30 वर्सांचे डेली आमी आरती करता पूण तरी आसतना तेंच्यानी आतां हांव कितें जालें देव आमकां सगळें जागृत अशें देव आसता आमच्या पूण ताच्यान कोणी तरी हें करून भानगडी केली जाता 2 फावटी जाल्ली पूण बारीक पूण ही तिसरे फावट जाल्यार ती बरी व्हडली जाली सगळें हें करून गरबड पयलीं धाकटे आमचे देवूळ आहलें तितून मात जाताल्यो खूब फावटी काल राती येवन 1 सुमार 2-3 जाण कितें दिश्टी पडटा टीव्हीचेर तांच्यांनी ते फूल आरकोडो ताचेर सिल्वर आनी ते चोरून गेला ते पूण तरी आसतना आमचो PI तुशार आयल्लो आसा आनी ताचे डॉग स्क्वॉड हाडटले फिंगरप्रिंट्स काडटले अपेक्षा आसा ते खंय भाशेन आमी तांकां सांगलेलें आसा PI की खंय भाशेन तांकां तांचेर चवकशी करचें तांकां सांपळून दिवचें म्हणून त्या भाशेन जावंक फावना तर देवाचेर देवस्थानाचेर हात घालप करप म्हणजे चिंत